सर आज सिलेक्ट कमिटीची मिटींग जाल्ली आहा कितें सांगता तुमच्या मिटिंगा बद्दल. सो ही सिलेक्ट कमिटींग ती बील आउटडोर एडवर्टिजमेंट बील हांव आर्ग्यू करतालो तुमी चोयलां असेंब्लीन आनी तेच कोजोन मागीर CMन म्हाका इंटरप्ट केलें आनी सांगलां ते हावस सिलेक्ट कमिटीन धाडटा म्हणून आनी म्हाकाय सिलेक्ट कमिटीन घायलां. आयज आमी दाखयलां की बील कितकोन लोकांचे विरोधी आसा ती आनी कितकोन लोकांक त्रास जातले लोकांचे प्रॉब्लम कितें जातले एक बारीक एडवर्टिजमेंट पासून घालपाक एक परमिशन जाय पडटलो पयलीं रजिस्ट्रेशन जाय मागीर परमिशन जाय तो बोर्ड घालपाक आनी मागीर तो डिस्प्ले करपाक तेजे बोर्डा पासून परमिशन आनी दाखयले पासून 1 लाख म्हणल्यार 3 लाखाचे फायन पडटलो लोकांचे बारीक म्हणचे पंक्चर काडटो ताका 3 लाखाचो फायन पडटलो 500 रुपयाचे बोर्डा. सो हांवें म्हणलें कितें आनी कित्याक आनी ते म्हणपाक लागले हायकोर्टाचे ऑर्डरा प्रमाणे हांवें म्हणलें हायकोर्टा ऑर्डर दाखय आमकां. हांव जाणा कितें हांव हायकोर्टान आशिल्लो तेन्ना की हायकोर्टी ऑर्डर कितें आशिल्ली होर्डिंग्स ते व्हडले बोर्ड्स येतात ते होर्डिंग्सा पासत ते हायकोर्टान कन्सर्न घेयल्लो आनी एक्शन घेवपाक लागले सगळे रस्त्या सायडीन सेटबॅक एरियान बांदपाक लागले. सो देखून हायकोर्टान सो मोटो कॉग्निजन्स घेयल्लो आतां आउटडोर हांवें म्हणलां आउटडोर होर्डिंग्सा म्हणलो की व्हडले बोर्ड्स ते जे तूं रेग्युलेट करता जाल्यार वी वील कॉपरेट विथ यू फॉर ब्रिंगींग प्रॉपर लेजिस्लेशन फॉर द होर्डिंग्स. बट पंचायत आनी म्युनिसिपॅलिटीचे पावर भायर काडपाचे न्ही ते जोडटात तेंचे आसपा जाय. हांवें पासून आनीक एक दाखयलां तांकां. आतां लोक कितें म्हणटलो इतले परमिशन रजिस्ट्रेशन एक चेंज करपाक डिस्प्ले चेंज करपाक झोक मार म्हणटलो ते एडवर्टायजरा दिया म्हणून. आतां एडवर्टायजरा तूं दित जाल्यार कितें जातलो तो सगळे कंट्रोल करतलो. आमचें इलेक्शन हांवें तांकां सांगलां पासून इन द सिलेक्ट कमिटी हांवें सांगलां फाल्यां फुडें आमचें इलेक्शन येता आनी हांव वयता जाल्यार इलेक्शनाक बसपाक. आतां म्हाका बॅनर आनी एडवर्टायजमेंट म्हाका आनी पासियन्स ना हें सगळें रजिस्ट्रेशन सगळें करपाक. आय विल हॅव टू गो टू द एजंट. तो म्हाका ना जागो ना बोर्ड ना म्हणल्यार हांव मेलो कळ्ळें. नाल्यार एक बॅनर पासून घालपाक म्हाका झाडां भितर मोदें थिंगा नॉट अलावड हिंग नॉट अलावड सगळें जातलें आनी मुगे एडवर्टिजमेंट नासतलें. दुसऱ्या दितले चान्स एडवर्टिजमेंट घालपाक आनी कोणा मुगे ओपोनंटा 2000 चार्ज करतले म्हाका 20,000 चार्ज करतले आनी फकत एडवर्टिजमेंट घालपाक मुगे इलेक्शन एक्सपेन्सू काबार जातलो. मिटींग घेवपाक जाय आसना चलोवपाक जाय आसना मोटोर यूज करूंक जाय आसना सगळें काबार हांव थिंगाच. सो हांवें दाखयलां मागीर हांवें सांगलां की हायकोर्ट ऑर्डर करून सद्दां हायकोर्टाचें नांव घेता त्या म्हणल्यार हायकोर्टाक पावर ना सांगपाक कायदो असो कायदो तेसो हाड म्हणून. हांवें म्हणलां सुप्रीम कोर्टान करूं जाता हायकोर्टान फकत एनफोर्स द लॉ इतलें करूं जाता. सो तुमी बेश्टे आमकां फटोयनाकात म्हणटा की हायकोर्टान सांगलां हायकोर्टान ऑर्डर दाखय म्हणून पडली कितें ती बेस ती हायकोर्टान खंय डायरेक्शना आम पळयतले आनी मागीर आमी फुडें वयतले. आनी सेकंड एक पॉलिसी आशिल्ली हांवें म्हणलें पॉलिसी कॉपी दाखय आनी कोण ते मेंबर आसा ते म्हाका पळोवपाक जाय. एक कमिटी पासून आहा कित्याक म्हाका खबर आसा ही बील हाडली ती तो मनीस कमिटीन आहा तो फाटल्यान दारासून तो एडवर्टिजमेंट ग्रॅब करूंक सोदता. दीस इज अ बॅकडोर मॅन्युपुलेशन ऑफ अ पर्टिक्युलर एडवर्टायझींग एजन्सी टू grab this, take control and do advertisement across Goa. Thank you.